नमस्कार. पडसादाच्या आयच्या भागात तुमका सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. इश्टानो, पारुल युनिव्हर्सिटी उपरांत MIT वर्ल्ड पीस युनिव्हर्सिटीचे हालींच मुख्यमंत्र्याच्या उपस्थितीत खूप दबाजान उक्तावण जालें. ह्या युनिव्हर्सिटी भोंवतणी एक वेगळे तरेची चर्चा थिवी गांवांत चालू आसा. थंयच्या लोकांनी एक वेगळी चळवळ थंय उबारल्या. पूण आयज आमी उलयतात त्या शिक्षणीक चळवळी बद्दल. अशा तरेच्यो खाजगी युनिव्हर्सिटी, खाजगी विद्यापिठां जेन्ना गोंयांत येतात तेन्ना गोंयाक ताचो खरोच फायदो जाता काय कितें, हांगच्या विद्यार्थ्यांक ताचो फायदो जाता काय कितें, आनी एकूण गोंयांतल्या शिक्षणीक परिस्थितीचेर ताजो कितें परिणाम जाता काय कितें, ह्या विशयाचेर आयज आमी हांगा चर्चा करतात. आनी ही चर्चा करपाक आमच्या मदीं हांगा 3 मानेस्त आसात. आमचे पयले मानेस्त आसा प्रोफेसर रामराव वाघ सर. गोंय विद्यापिठान ते शिकयतात आनी ह्या विशयाचेर खूब वर्सां फाटींच तांणी खरें म्हळ्यार वक्तव्य करून दवरिल्लें. आयज एकंदर ह्या विशयाचेर आमी तांच्या सांगातान चर्चा करतात. आमचे दुसरे मानेस्त आसात पांडुरंग नाडकर्णी सर. गोंयांतले एक ज्येश्ठ शिक्षण तज्ञ आनी शिक्षणाच्या कितल्याशाच विशयांचेर आयज मेरेन तांणी प्रखर आपली मतां मांडिल्लीं आसात. आनी आमचे तिसरे मानेस्त आसा डॉक्टर मिथिल फळदेसाय. काणकोणच्या मल्लिकार्जुन महाविद्यालयात केमिस्ट्री विशय ते शिकयतात आनी वेगवेगळ्या शिक्षणीक विशयांचेर हालीं खूब नेटान लिखाणूय बी करतात. रामराव सर, तुमच्या कडल्यान सुरू करता, कारण खूब पयलीं तुमी एक सुतोवाच केल्लो की अशा तरेची युनिव्हर्सिटी गोंयांत येवंक सोदता आनी ताचे परिणाम कितें जातले ते. एकंदर प्रायवेट युनिव्हर्सिटींक अपोज कित्याक, कितें बरें किंवा कितें वायट घडूंक शकता ह्यो युनिव्हर्सिटी गोंयांत आयले? प्रायवेट युनिव्हर्सिटी हो कन्सेप्ट आता खूप वर्ष झाली भारतान आसा आनी आता सुमार म्हाका 500 तरी युनिव्हर्सिटी प्रायवेट जाल्यात सध्या. आणि पळोवपाक गेल्यार आमच्यो ज्यो स्टेट युनिव्हर्सिटी आसा ताचो आंकडो आता तसोच उरता. म्हणजे सरकाराचोच म्हाका दिसता रोग जो प्रायवेटायझेशन जे चालू आसा बाकीच्या हितूनी तेच शिक्षणानूय चालू आसा. आणि ह्यो प्रायवेट युनिव्हर्सिटी आता खास करून गोंया सारक्या ल्हानशा राज्यात, म्हणजे गोंयचे जर विचार करीत जाल्यार आमचे कडेन आता ज्यो प्रायवेट युनिव्हर्सिटी येवपाक लागल्यात, पोरुच्यान सुरू जाल्या म्हण, आनी आनीकूय येवपाच्यो आसात. 6-7 तरी नांवां आशिल्लीं. त्यो गोंयाच्या खातीर गोंयच्या भुरग्यां खातीर काय ना हो म्हाका दिसता मुद्दो नाच थंय. कित्याक हे जे प्रायवेट युनिव्हर्सिटी आसा तांचो एक सिंपल फॉर्म्युला आसता की इट इज अ बिझनस ड्रिवन मॉडल. ते आपलो हे जे एक आज हांगा स्वतंत्र अशी शाखा हांगा तयार करतात, तातूंतल्यान तांकां खंयचे वेगवेगळ्या भागांतले भुरगे हांगा येवपाचे आसात अशें दिसता. आनी मागीर तातूंतल्यान जे कितें म्हणजे तांचो मूळ उद्देश हो ज्ञान वा नॉलेज निर्माण करप हो म्हाका तरी सद्या दिसना. इट इज मोर ऑफ अ बिझनस ड्रिवन. आणि आमच्या गोंयांत जर तूं लोकसंख्या पळयत आनी भुरगे जर पळयत, म्हणजे आतां जर तूं SSC पळयत वा 12वीचे भुरगे पास जातात, एक 16-17 हजार सुमार जातले. सर जाण आसतलो सगळे स्टॅटिस्टिक्स. आणि आतांच आमचे कॉलेजाचे ऍडमिशन सुरू जाल्या. मातसो काल पयर लास्ट डेट जाली. एक 15,000 सुद्धा एप्लिकेशन फाटल्या आयतार सुद्धा आयल्ले. इतलेच भुरगे जेन्ना आमच्या गोंयांत आसात 15,000, आनी ते सगळे एब्झॉर्ब करपाची कॅपॅसिटी गोंयच्या कॉलेजींनी आनी युनिव्हर्सिटींनी आसा. गोंयांत जे जे कितें कितें कोर्सीस जाय ते सगळे चडशे आमच्या गोंयांत आज अवेलेबल आसा, इन्क्लुडींग एग्रीकल्चरूय आसा वा आतां फिशरीजूय स्टार्ट जावपाचें आसा. आतां हे जे नवीन युनिव्हर्सिटी जेन्ना स्टार्ट जाली पयली, त्या वेळार म्हाका याद आसा एसेंब्लीन CM डॉक्टर प्रमोद सावंतांनी स्टेटमेंट केलो, ना ह्यो आमकां कित्याक सगळे विरोधी पक्षांनी तांकां विचारलें युनिव्हर्सिटी कित्याक, जाल्यार आमकां अशें उत्तर आमी आयकलां आनी वीच इज ऑन रेकॉर्ड की दे वील स्टार्ट ओनली दोज प्रोग्राम्स वीच आर नॉट देअर विथ गोवा युनिव्हर्सिटी. पूण आतां जेन्ना आमी रेकॉर्ड पळयतात, जर तूं पळयत जाल्यार एकूण एक प्रोग्राम आसा ते सगळे प्रोग्राम फिजिओथेरपी सुद्धा म्हण वा BCA MCA आणि कितें MBA हे सगळे प्रोग्राम गोंयांत अवेलेबल आसा. तेच प्रायवेट युनिव्हर्सिटी आसा. भुरग्यांचे हांवें पोरूची स्टॅटिस्टिक्स पयली. पारूल युनिव्हर्सिटी स्टार्ट जाल्या 95% भुरगे हे गोंयचे भुरग्यांनी थंय ऍडमिशन पोरू घेतलां. आतां रिजन खूब आसपाक शकता आनी तेजेर आमी मागीरूय उलोवपाक शकता. पूण आयचे घडयेक ह्यो प्रायवेट युनिव्हर्सिटी नवीन अशें कितें तरी गोंया खातीर करतले अशें म्हाका तरी दिसना. पूण आमचो विरोध खूब कारणां आशिल्लो एज अ गोवा युनिव्हर्सिटीचो स्टाफ म्हणून. वेन वी सी टू दीस आनी एक सरकार जेन्ना हांकां बढावो दिता तेन्नाय आमकां खूब वायट दिसता. त्याच बरोबर तेजो दुर्गामी परिणाम गोंयचेर जातलो ताकाय लागून आमी हें करतात. गोंयांत जमनीचोय प्रश्न आसा. तांकांय कॅम्पस रोखडो इजिली मेळटा, तोवूय बी स्वताच्या पयशांनी न्ही. तांकां लागून कितल्योश्योच एमेंडमेंट झटक्यान, म्हणजे खंयच्याच बिलाक इतले एमेंडमेंट एका शॉर्ट पिरियडान जावना. बील येवन 6-7 एमेंडमेंट जाल्यो. प्रत्येक फावटी तांकां जाय तशे एमेंडमेंट जातात. म्हणजे झुकते माप जे तांकां दितात
ताजेर आमचो आक्षेप आसा. वी वॉन्ट लेवल प्लेईंग फील्ड. आमी आसात, युनिव्हर्सिटी आसा, कॉलेज आसा, आमी आमचे क्षमतेचेर आमी काम करूं शकता. पूण जेन्ना प्रायवेट युनिव्हर्सिटीक एक भितरल्यान आनीक मातशें तांकां एक प्रोत्साहन मेळटा भितरल्यान, जें मेळो जायनाशिल्लें, तेन्ना आमकां कसलो तरी दुबाव येता की आमचें गोंयचें शिक्षण क्षेत्र जें एक बरे भाशेन चलता तेका खंय तरी मारक पडटलें काय ना. आमचो मुद्दो तोच आसा. पण सर एक जशें सरांनी म्हळें आनी सीएमांनी बी खुबदां म्हळां की आमचे विद्यार्थी जे भायर वताले गोंया भायर हे सगळे कोर्सीस घेवपा खातीर ते आतां गोंयान उरतले आनी गोंयचे जे भुरगे आसा तांकां हांगा सबसिडायज केल्या, फीज सबसिडायज केल्या किंवा तांकां सिट्स थोडे दवरल्या. तुमकां दिसता की ह्यो अश्यो तरेच्यो प्रायवेट युनिव्हर्सिटी आयिल्ल्यान हो जो प्रश्न खूब जाण मांडटात की गोंयच्या भुरग्यांक आतां गोंयानूच जे मेळनाशिल्लें तें शिक्षण मेळटलें, हो आर्ग्युमेंट सारको आसा काय? एक म्हणजे कितें आसा, गोंयचे भुरगे जे भायर वचपाक जाय त्यो प्रायवेट युनिव्हर्सिटी येवनूय भायर वतले. भायर वचपाची कारणां वेगळीं आसा. एक म्हणजे गोंयची आर्थीक सुबत्ता. कुटुंब ल्हान जालां, प्रत्येका कडेन पयसो आसा, ताका दिसता आपलीं भुरगीं भायर वचून शिकचीं म्हणून. एक प्रेस्टीज इश्यू फॅमिली भितर, नातेवाईकां भितर एक प्रेस्टीज इश्यू आसता. जशें सरकारी स्कुलां वचप म्हणल्यार आयज कमीचें दिसता, पूण एका वेळाचेर आमी सगळे सरकारी स्कुलांनी शिकून आज आमी बऱ्या पोस्टार सगळ्या वेगळे वेगळे वेवस्थीत आसात. म्हणजे हें म्हत्वाचें आसा. एक लक्षांत धरपाक जाय, प्रायवेट युनिव्हर्सिटीच्या बाबतींत जर विचार करतलो जायत, आमी मातसो स्कुलांच्या बाबतींत मातसो एक हें करूया. स्कुलांत एक 25-30 वर्सां पयलीं प्रायवेट स्कुलां हळू गोंयांत सुरू केली. आतां ताजो परिणाम कितें जालो जाल्यार गव्हर्मेंटाच्यो कितल्योश्योच प्राथमीक शाळा बंद पडल्यो. कारण कितें? कारण भुरगीं निमाणें तितलींच आसा, वयल्यान कमी जाल्या. म्हणजे म्हजे कडेन स्टॅटिस्टीक जें आसा, गेल्ले वर्सा गोंयांत बर्थ जो आसा तो अरावंड 17,000. 15 वर्सां पयलीं होच जवळ जवळ 24,000 आशिल्लो. आनी त्यामुळे अंदू 12वेक भुरगे जे आसा ते जवळ जवळ 18,000 आसा. पूण आनी 12 वर्सांनी किंवा आनी 15 वर्सांनी 12वेक भुरगे मॅक्झिमम आसून 8 ते 9,000 आसतले. कळ्ळें न्ही? म्हणजे हे सगळे भुरगे, हाजो परिणाम हो सगळ्या प्रायमरीचेर, मागीर फुडलें हायस्कूल, हायर सेकंडरी सगळो जातलो. आनी नॅचरली युनिव्हर्सिटीक वचपी जे भुरगे आसा ते ताजेरय परिणाम जातलो. म्हणजे कोणीय कितें आर्ग्युमेंट करता ना, कॉम्पिटिशन जाय. कॉम्पिटिशन जाय म्हणल्यार एक युनिव्हर्सिटी चडांत चड खूब जाल्ली कॉम्पिटिशना खातीर. 3-3, 4-4 युनिव्हर्सिटीची गरज ना. कारण गोंयांत सगळे, तांणी म्हणलें तशें, गोंयांत सगळे तरेच्यो विद्याशाखा म्हणजे कोर्सीस आज अवेलेबल आसा, एक्सेप्ट काही नवीन आसा ते. तरी जाल्यार हांकां कंडिशन घालपाक येतालें, जे इंजिनियरींगचे जे कोर्सीस हांगा ना तेच कोर्स तुमी सुरू करा. BA गोंयच्या सगळ्या कॉलेजींनी BA आसा आनी ह्यो प्रायवेट युनिव्हर्सिटी BA. आनी म्हणटाले कितें, आनी खंयचो तरी सब्जेक्ट लायतले आनी BA म्हणटले. ताका अर्थ कांय ना. कारण अंदू तांणी सांगलें तशें 700 भुरगे त्या परूल युनिव्हर्सिटींत एडमिशन जाल्लें आसा. हाजो परिणाम सबंद गोंयचेर आनी विशेषतः दक्षिण गोंयच्या कॉलेजीचेर नक्कीच जाल्लो आसतलो फर्स्ट इयराक. मिथिल, जो विशय आसा की आनी सीएमानूय ते स्टेजी वयल्यान म्हळें की कॉम्पिटिशन वाडटलें म्हणून. सो तुका दिसता की ह्यो अश्यो तरेच्यो खाजगी युनिव्हर्सिटीज आयिल्ल्यान गोंयच्या कॉलेजींचेर ताजो परिणाम जावन कॉम्पिटिशनाक लागून खंय तरी गोंयच्या कॉलेजीस मुखार सरतल्यो आनी तांची कितें तरी इम्प्रुवमेंट जातली बिकॉज ऑफ द एंट्री ऑफ दीस प्रायवेट युनिव्हर्सिटीज? सगळ्यात पयलीं म्हणल्यार आमी ह्या प्रायवेट युनिव्हर्सिटीचेर उलोवचे पयलीं आमी शिक्षणाचेर मातशें बारकायेन नजर मारपाक जाय, कशें आमचें गोंयचें शिक्षण, हायर एज्युकेशन चल्लां तें. पयलीं म्हणल्यार आमी चिंतपाक जाय, पयशे दिवन पदवी घेवपाची काय शिक्षण घेवपाक फक्त पयशे दिवन खंयचेंय शिक्षण घेवपाक जाता. आयज जेंकां गोंयांत एडमिशन मेळना, समज इंजिनियरींग कॉलेजीन मेळना समज कॉलेज, जाल्यार ते नेबरींग स्टेटान वतात आनी थंय इंजिनियरींग करतात. हेजो फायदो जाता की तांकां नुकसाण जाता? ती जेन्ना गोंयांत भुरगीं येयलीं, आतां हे जवळ जवळ एक 10-15 वर्सां पयलींसून चालू आसा, ती भुरग्यां परत येतात गोंयांत. तांकां प्रॉस्पेक्ट्स कितें ती भुरग्यां आयज खंय प्लेस जाल्ली आसा, तेंची पॅकेज कितें आसा, हेजेर बारकायेन नजर मारपाक जाय. आयज आमी चडशे प्रेस्टीज इश्यूक लागून खंयचो तरी एक कोर्स घेतात. म्हणजे सांगपाक बरें दिसता न्ही. म्हळ्यार शेजाऱ्याक विचारलें, तुजो चलो कितें करता? म्हाजो चलो इंजिनियरींग करता. म्हाजो चलो BSc करता. इंजिनियरींग आनी BSc भितर कोण तरी चिंतता की एक वेगळी तरेची डिग्री आसा, ती चड प्रेस्टिजियस आसा. पूण हें पुराय प्रमाणान चूक आसा.
हाच्या प्रमाणे तांकां एज्युकेशन सिस्टमा बद्दल सारकें खबर ना, त्या एज्युकेशन तांकां म्हत्व खबर ना, म्हणून ते तशे उलयतात की सोशल प्रेस्टीज जी जाल्ली आसा गोंयान इंजिनियरींग किंवा MBBS किंवा प्रोफेशनल कोर्सीसाची किंवा हे नवे कोर्सेस आणि आता हे नवे कोर्स हेजेर येता, पण हे बरोबर न्ही. एक्चुअली ही मायंडसेट आमचो चेंज जावपाक जाय आनी भुरग्यांनी स्पेशली चिंतपाक जाय आपूण 10 years डावन द लायन कितें आसतलो. हो एक फेमस कॉर्पोरेट क्वेश्चन आसा, 10 years डावन द लायन आपूण कितें आसतलो, हेजेर विचार जावपाक जाय आनी तेज्या नंतर कोर्स घेवपाक जाय. पण सर एक गजाल जी आमी एकंदर उलयता म्हणजे कॉम्पिटिशन जावं किंवा कितेंय जावं, खर पयलीं जाग्यार घालचें अशें आमी सदांच म्हणटा. सो ह्यो प्रायवेट युनिवर्सिटीज हांगा हाडच्या पयलीं गोंयची बाबा उच्च शिक्षणाची परिस्थिती कितें आसा किंवा गोंयची गोवा युनिवर्सिटी धरून हेर अफिलिएटेड कॉलेजीस ज्यो आसा तातून इम्प्रुवमेंट करपाची गरज आसा की कितें, आनी थंय सरकारान चड लक्ष घालपाची गरज आसा काय? एक म्हणजे कितें आसा, गोंयांत जवळ जवळ युनिवर्सिटीक एफिलिएटेड 70 कॉलेजी आसा, अदमास अंदाजे 70 कॉलेजी आसा. आनीक आमच्या जे पळय डायरेक्टरेट ऑफ हायर एज्युकेशन आसा तांचे कडेन जवळ जवळ 4500 आसपास, कारण थोडी टॅक्निकलच्या अंडर येता आनी थोडी हायर एज्युकेशनच्या अंडर येता आनी सगळीं मेळून युनिवर्सिटी कडेन येता, अशें जवळ 70 आसा. आतां प्रश्न आसा तो असो की प्रत्येक कॉलेज जे आसा किंवा युनिवर्सिटी आपल्या दृश्टीन प्रयत्न करता की क्वालिटी इम्प्रुवमेंट जावपाचो. म्हत्वाचो प्रश्न आसा, सगळ्यो एडेड आसात, त्यामुळे सरकारान तांकां टायम टू टायम टिचर्स किंवा स्टाफ भरती करपाक परमिशन दिवप हें म्हत्वाचें. आमी क्वालिटी एज्युकेशन जें आसा तो अर्द्या पोटार रावन शिकोवपी जो आसा 450-500 रुपयांक आनी मॅक्झिमम 50-55,000 1,10,000 मेळपाचे वाटे ताका फक्त 55,000 मेळटा. आनी आमी क्वालिटीची अपेक्षा करूं शकना. सरकारान खरें म्हणल्यार हे सगळ्या जे पळय कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस आसा तांकां सगळ्यांक रेगुलर करूंक जाय, जाल्यार ताजो निश्चितूच परिणाम क्वालिटी बरी क्वालिटीच्या दृश्टीन जातलो. युनिवर्सिटीच्या बाबतींत तशें आसा, कितलेशेच आसा ते रेगुलर तांकां भरपाक मेळना, सरकार रेगुलर भरपाक दिना. आमी खुबशे वेळा मागीर युनिवर्सिटीचें रँकींग देंवलें म्हणटकीर बोळा करता. रँकींग देंवपाक कारणीभूत कितें, सरकारान फंडींग त्या प्रमाणे करूंक जाय, तांकां जें कितें जाय, आनी स्टाफ विशेशता घेवपाक जाय. रँकींग हाका वेगवेगळे पॅरामिटर्स आसात, तुमकां दोगांकी म्हजे परस चड खबर आसतलें. वेगवेगळे पॅरामिटर्स आसा, ते फक्त रिजल्टाचेर आसा अशें न्ही. त्यामुळे म्हाका अशें दिसता की आमची गोंयचें एज्युकेशन क्वालिटेटीव इम्प्रुवमेंट करपा खातीर स्कोप आसा, ना अशें न्ही. पूण त्या खातीर आमकां कोणाक दोश दिवपाची गरज ना. जें कितें करपाक जाय त्या दृश्टीन प्रयत्न करूंक जाय. म्हाका स्टाफ अकॅडमीक कॉलेज आसा, ते प्रयत्न करतात त्या दृश्टीन. आनी प्रत्येक कॉलेजींत सुद्दां आतां तशी जागृकता आसा. म्हणजे 25-30 वर्सां पयलीं तूं शीक चल कितेंय कर अशी पद्दत आशिल्ली, आतां ती ना. आतां जवळ जवळ जशें स्कूल चलता तशीच हायर सेकंडरी चलपाक लागल्या आनी तशीच जवळ जवळ कॉलेजी चलपाक लागल्या. त्यामुळे भुरग्यांचे कंट्रोल तें सगळें आसा. ताणें एक अत्यंत म्हत्वाचो मुद्दो सांगलो, तो म्हणल्यार प्रायवेट युनिवर्सिटी जेन्ना येता ते फीज घेता. आतां एट्रॅक्शन म्हणून ताणें फी माफ केल्या, एट्रॅक्शन म्हणून ताणें तांकां लॅपटॉप दिला. पूण म्हाका खूब कडेन खबर आसा, एक्सेप्ट काही प्रायवेट युनिवर्सिटी जर सोडल्यो जायत, थंय भुरग्यांक पास करपा खातीर सुद्दां टिचरांक लिव्हरर राव म्हणून सांगता. युनिवर्सिटीचे त्या प्रायवेट युनिवर्सिटीचे रँकींग वाडचें म्हणून भुरग्यांक डिस्टिंक्शन दियात, फर्स्ट क्लास दियात, अशें सगळे तरेचें हें आसा. आनी पयशे घेतिल्ल्यान ते तांकां फेल करूंक शकना. बरोबर. आनी एकंदर सरकारूय हाजेर काय दबाव हाडूंक शकना किंवा एक हे दवरूंक शकना न्ही, जास्त दवरूंक शकना, कारण तांच्या हातानूच ना न्ही. सगळ्यो ऑथॉरिटी आसा, सरकारा कडेन ऑथॉरिटी आसा, कारण निमाणें रेग्युलेशन आसा, UGCचें रेग्युलेशन आसा. पूण सरकार कितपत तातूंत इंटरफेर जातलो, कारण ती प्रायवेट युनिवर्सिटी म्हणटले, तांचें एडमिनिस्ट्रेशन वेगळें, मॅनेजमेंट सिस्टम वेगळी, अशें सगळें आसा. सांगपाचें म्हणल्यार की आतां जवळ जवळ 50 वर्सां किंवा 60 वर्सांच्या वयर प्रायवेट कॉलेजीस जाल्यो किंवा प्रायवेट युनिवर्सिटीज जाल्यो. स्पेसिफिकली ह्यो प्रायवेट युनिवर्सिटींनी कितले डॉक्टर रघुनाथ माशेलकर घडयले इंडियेन, कितले सायंटिस्ट घडयले, हें पळोवपाची गरज आसा. म्हणजे प्रायवेट एज्युकेशन खूब पयलीं सावन चालू आसा, इंडियेन खूब पयलीं सावन चालू आसा. पूण तेणी जी पळय क्वॉलिटी दिवपाक जाय, मूल्यमापन कोणे केलां? प्रायवेट युनिवर्सिटी म्हजे नोंदी प्रमाणे सिक्कीम मणिपाल युनिवर्सिटी फर्स्ट प्रायवेट युनिवर्सिटी इन इंडिया, इस्टॅब्लिश्ड ऑन 11 October 1993.
फर्स्ट बरोबर बरोबर. पण हाज्या कोणे खातीर- ट्रॅक केला आयज मेरेन? सर एक प्रश्न घेता, तुम्ही हाजेरूय बी हे म्हणत की गोवा युनिव्हर्सिटीचेर वेगवेगळ्या कारणाक लागून वेगवेगळ्या वेळाचेर टिका जायत आसा. एक टिका ही आसा सध्या की गोवा युनिव्हर्सिटी कॉम्पिटिशनाक भिता काय कितें. सो प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी आनी गोवा युनिव्हर्सिटी हांचें कॉम्पिटिशन जावंक शकता काय कितें आयच्या स्तरार, जर प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी गोंयान आयल्यो जाल्यार? पळय, गोवा युनिव्हर्सिटी आयज स्थापन जावन खुबशीं वर्सां जालीं. हांगा बेस्ट ऑफ द टॅलंट जे आसात टिचर्स ते थंय एवेलेबल आसात. चडशा डिपार्टमेंटांनी सगळ्यांत बऱ्यो फॅसिलिटीज, स्पेशली जे सायन्स डिपार्टमेंट्स आसात थंय ज्यो फॅसिलिटी आसात, आमी ती सुद्दां जाण आसतलो की दे आर वन ऑफ द टॉप मोस्ट फॅसिलिटीज. तांकां प्रोजेक्ट्स मेळटात, तांचे पब्लिकेशन जर पळयत जाल्यार आसा. सोशल सायन्सीस, आमचे लँग्वेज वा ज्यो ज्यो फॅकल्टी आसात थंय सगळे कडेन बरे तरेन शिक्षण दितात. आतां जशें सरांनी म्हटलें की एक दोन प्रश्न तांणी मांडले जे आमची व्यथा आसा. म्हणजे सरांनी उलयलें म्हणून बरें जालें. म्हणजे हांव जर उलयतां, हांव युनिव्हर्सिटी मदीं उलयतां की एक तर टिचींग वॅकन्सी खूब आसात, त्योय मान्य आसात. अरावंड 100 म्हाका आयज वॅकंट सिट्स आसात युनिव्हर्सिटीन. आनीक दुसरो फंडींग. जर आमी फंडींग पळयलें, प्रत्येक वर्सा फंडींग रिड्यूस जायत आसा. म्हणजे सॅलरी पार्ट जो गव्हर्मेंट उबारता ताका लागून टीचर जर चड जाल्यार सॅलरी चड फंड येतलोच, तो फिक्स. पूण जो मेंटेनन्स कंपोनंट आसा तो कमी जायत आसा. सो आमकां खूब गोश्टी ज्यो आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड करपा जाय त्यो मेळनात. सो आमच्यो त्यो ज्यो मुखेल अडचणी ह्यो दोन आसात, त्यो फॅकल्टी रिक्रुटमेंट आनी आतां सद्या जशें आमी पळयलां डेटा की आमचे सिनियर फॅकल्टी खूब रिटायर जातले. मदल्या काळार मदीं रिक्रुटमेंट स्टॉप जाल्ली. सो देल बी अ बीग गॅप. पूण एक बरी गोश्ट आसा की आयज आमचे जे यंगर फॅकल्टी आसा अँड वी हॅव हाय होप्स ऑन देम. ऑल ऑफ देम आर परफॉर्मिंग व्हेरी व्हेरी वेल. म्हणजे एका वेळार एक 2 वर्सां दी 1.5 वर्सां दी असो आक्षेप युनिव्हर्सिटील्या माध्यमांतल्यान घेताले की आमचे सगळे टीचर नवे आसा म्हणून आमचो रँकींग देंवला. पूण म्हाका दिसता फाटले फावट जो आमचो रँकींग वाडलो तो इट वॉज बिकॉज ऑफ द कंट्रिब्युशन ऑफ दीज न्यू टिचर्स. आनी ते इतले बरें काम करतात. त्याच बरोबर DHEच्या माध्यमांतल्यान जर सरांनी म्हटलें की तांणी खूब उपक्रम राबयल्यात. तातूंतलो सरकाराचो GSRF गोवा स्टेट रिसर्च फावंडेशन, जे बाकीचे म्हाका दिसता खंयच्याच राज्यान ना ते आमच्या राज्यान आसा. तातूंतल्यान कितलेशेच प्रोजेक्ट आयज प्रत्येक कॉलेजीन युनिव्हर्सिटीन आयज टीचर तांकां फंडींग मेळटा. सो ह्यो गोश्टी ज्यो आसात त्यो खूब बऱ्यो आसात. आनी आतां आमचो चडसो फोकस आसा तो गोवा रिलेटेड रिसर्च चड जाला. म्हणजे आमचो तेजेर आमी लक्ष खूब घातलां. सो गोंयाच्या खातीर फायद्याक कितें आसा तें जालें. आतां पयर हांवें आयकलां की खुबश्यो गोश्टी गोंयच्योय रिलेटेड प्रायवेट युनिव्हर्सिटीक एक कन्सल्टन्सी म्हूण दितले आनी कितें दितले. हें सगळें म्हाका दिसता राजकीय एक हें आसा तातूंत. पूण जर गोंयचे बद्दल एक्सपर्टीज जर कोणा कडेन आसा, सगळे फिल्डांतली, इट इज नॉट ओन्ली अबावट सम एस्पेक्ट, जाल्यार ती गोवा युनिव्हर्सिटी आसात. आनी त्या क्षेत्रांतले तज्ञ आसात. दे कॅन अप्लाय इट टू गोवा. ताका लागून गोवा गव्हर्मेंटांनी फुडें येवपा जाय आनी खंय तरी बरे भशेन हें काम जावपा जाय. सो ताका लागून जे कॉम्पिटिशन जर तुमी म्हणटात, हांवें सुरवातेकूय सांगलां, खूब फावटीय सांगलां, आमी कॉम्पिटिशनाक भिनात. पूण तें कॉम्पिटिशन शूड बी अ लेवल प्लेईंग फील्ड. तांकांय जें कितें आसा, तांचे जे रूल्स रेग्युलेशन आसा, विदीन दॅट रूल्स रेग्युलेशन्स तांकां एक्स्ट्रा कांय दिनासतना लेट देम फंक्शन. लेट देम. आमी इतकी वर्सां आमी त्रास काडल्या, तांकांय त्रास काडुनी, तांकांय वयर सरुनी. वेन दे हॅव स्टार्टेड युनिव्हर्सिटी दे मस्ट हॅव सम ड्रिम्स. लेट देम बिल्ड इट. आमचे कडेन इंडियन बरे बरे प्रायवेट युनिव्हर्सिटी आसात. आतां जशें सरान सांगलें सिक्कीम मणिपाल मे बी वन फर्स्ट आनी हें. पूण आज अजीम प्रेमजी सारकी युनिव्हर्सिटी आसा, अशोका युनिव्हर्सिटी आसा, त्याच बरोबर गालगोटिया सारक्या युनिव्हर्सिटी आसा. सो आमकां खंयची युनिव्हर्सिटी गोंयांत येवपा जाय तें पळोवपा जाय न्ही. आयज जी नांवां आमी थंय पळयतात त्या नांवान एकूय अशें मनाक अशें बरें दिसपी एकूय नांव दिसना. फाल्यां जर अशें कोण तरी हांगा येवन हांगा कॅम्पस घालता म्हटल्यार वी हॅव टू वेलकम देम बिकॉज दे आर रियली डुईंग वेल. आनी ज्यो गोश्टी आमकां युनिव्हर्सिटीन स्टेट युनिव्हर्सिटी करपाक शकना त्यो ते करता. दुसरो म्हणल्यार आतां गोवा गव्हर्मेंट हॅज ऑल्सो टेकन एज पर NEP जे क्लस्टर म्हणजे पब्लीक युनिव्हर्सिटी बील जे हाडलें तें आतां सद्या होल्डार आसा. इट इज अंडर रिव्यू. पूण ताजे अंडरूय गोंयान आनीक एखाद्यो स्टेट युनिव्हर्सिटी जावपाक शकता, पब्लीक युनिव्हर्सिटी जावपाक शकता. आनी ह्यो एकामेकाक पुरक जर ठरल्यो जाल्यार बरें आसा. पूण जर आमी एकमेका बरोबर कॉम्पिटिशन केलें, युनिव्हर्सिटीन जर कॉलेजीचे भुरगे खाले, कॉलेजीन जर युनिव्हर्सिटी भुरगे खाले, जाल्यार खंयचीच गोश्ट खंयच सारकी चलपाना. क्लस्टर युनिव्हर्सिटीचेर परत येता. म्हाका फक्त मिथिलाक ताच्या हय, पयलीं हय. एकूच गजाल मुद्दम विचारूंक जाय, कारण तरणाट्यांचो विशय आयलो म्हणून, की सदांच आमची भिस्त तरणाट्यांचेर आसता. पूण जशें उदय नाडकर्णी सरान सांगलें की ह्या तरणाट्यांक ह्या कॉलेजींनी फूल टायम जॉब मेळटा काय कितें.
कारण आम्ही जेन्ना तरणाटे म्हणटा आमी खुबशे तरणाटे कॉलेजींनी आमकां खबर सुद्दां आसना की ते कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसा लेक्चर बेजीस आसा पूण चडांत चड काम म्हणजे इव्हेंट धरून सगळे ते करतना आमकां दिसता. सो आयच्या तरणाट्यांक ह्या शिक्षण वेवस्थेत स्थान सारकें आसा काय कितें आनी ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो सरकारान करूंक जाय त्यो जाग्यार पडल्यो जाल्यार ताजो फ्युचर सुगूर जातलो काय कितें? हय, विशय आसलो प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी आणि तुवें विचारलो तो एम्प्लॉयमेंटाचो. हे दोन्ही ऍक्च्युली संघटीत आसात. आता जेन्ना हे प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी फ्लरिश जातल्यो तातूंत लोक अवॉर्ड विचार करनासतना एडमिशन घेतले तेन्ना डेफिनेटली हेजो लोड जो पळय येवपाचो आसा तो प्रायव्हेट नाल्यार आमच्या गव्हर्मेंट एडेड कॉलेजीचेर येतलो. थंय ऑलरेडी एडमिशन्स कमी जाल्ली आसात. कित्याक लोकांक खबर ना कितें घेवचें. एक फॅन्सी डिग्री म्हळ्यार लोक आतां बीटेक इन कंप्युटर सायन्स करतात आणि बी इन इंजिनियरिंग करतात, कंप्युटर सायन्स करतात, बी इन कंप्युटर इंजिनियरिंग आणि बीटेक इन कंप्युटर इंजिनियरिंग. ह्या दोनीतलो फरक दोगांकच खबर ना. खबर नासतना जेन्ना तुमी तो कोर्स घेता हेजो फक्त तुमी तो टायटल पळयता फॅन्सी बीटेक म्हणल्यार कितें तरी एडवान्स अशें दिसता. ऍक्च्युली बीटेक म्हणल्यार खरेंच एडवान्स आसलें पूण आयचो अभ्यासक्रम खरेंच डिफरन्शिएट करता काय हे मुळान पळोवपाक जाय. बीटेक आणि बी तुम्ही पळयल्यार तुमकां कळटलें की ऑलमोस्ट दे आर गिविंग द सेम कायंड ऑफ करिक्युलम, ऑलमोस्ट सेम कायंड. आनी जेन्ना जॉब मार्केटान वयता ते सायमल्टेनियसली कम्पीट करता. सो एक टायटलाक लागून वता. तुमी विचारलें म्हाका तरणाट्याचो विशय मेन म्हणल्यार आयज आमचे हांव सुद्दां एक कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ. हांव आतां गेलीं 10 वर्सां जवळ 10 वर्सां कॉन्ट्रॅक्ट टीचर म्हणून आसा. पूण हेजो हांव कॉन्ट्रॅक्ट टीचर कित्याक आसा सो हेजो एक वेगळो आमी उलोवंक शकता पूण हांव ते उलोवंक सोदना. पूण आयज कॉन्ट्रॅक्ट टिचर्स जे आसात ते डेफिनेटली कंट्रिब्युटींग आसात कारण तांकां एक तर भंय आसा फुडल्या वर्साक आपल्याक जॉब दितले काय ना ते इन्स्टिट्यूट ते एक पयलीं म्हणल्यार ते चिंततात. आनी दुसरे थोडे खरेंच कमिटेड आसतात इरिस्पेक्टीव ऑफ जॉब, इरिस्पेक्टीव ऑफ इन्स्टिट्यूशन, इरिस्पेक्टीव ऑफ एनी कायंड ऑफ फॅसिलिटीज ते विचार करून ह्या सिस्टमान आयिल्ले आसात. ते आतां म्हाज्या सारको हांव कंपनीन आसलो. ओके, हांव कंपनीन सान 2 कंपनी हांव पयलीं जुवारीन आसलो, मागीर हांव डिनोरा म्हणून एक इंडस्ट्रीन आसलो, मागीर हांव आनीक हेतून आसलो वेवस्थापन आसलो. सो त्या वेवस्थापनांतल्यान हांव एज्युकेशनान आयला कारण म्हाका टिचींग हो आवडटा. हांव म्हाजें एग्जाम्पल घेना पूण अशें हांव खूब लोकांक जाणा जे टिचिंगाक मुद्दाम आयलात कंट्रिब्यूट करूंक सोदतात. पूण जालां कितें की आयज जेन्ना प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी येता तेंचे पळय रिक्रुटमेंट आसा ते पारदर्शक केन्नाच जावंक शकचें ना. आनी ते गोंयकाराक फायद्याचे जातले अशें आमी विचार सुद्दां करूं शकना. जे पळय डोमिसायल क्लॉज आनी जे बाकीचे रेजिडेन्शियल जे पळय क्लॉजीस आसा ते तांकां केन्नाच लागू जावचे ना. आयज आमची बिट्स पिलांनी कॅम्पस आसा थंय गोंयकार कितले एम्प्लॉय आसात तेजो गोंयकार एज अ फॅकल्टी जे बरे आसात तांकां कितलो फायदो जाला. हांव म्हणना की जावचो असो म्हाजो हें ना पूण हेणें आमकां कळपाक जाय जी इकोसिस्टम कित्याक जावचो न्ही ते जर गोंयचे रिसोर्सीस वापरतात. इतले वर्सां इकोसिस्टम एक आमी तयार केला स्वता गोंयकारांनी तयार केला. जी गोवा युनिव्हर्सिटी आसा सगळ्यो प्रायव्हेट कॉलेजी लोकांनी आपले बोल्सांतले पयशे घालून कॉलेजी स्थापन केल्ली आसा. काणकोणची जी आमची कॉलेज आसा व्हडले आदगिरेस्त न्ही ते. आमची जी मल्लिकार्जुन कॉलेज आसा ती आदगिरेस्त न्ही. तेमी स्वताचे पयशे घालून ती कॉलेज उबारली कारण गांवगिऱ्या वाठारांतल्या लोकांक एज्युकेशन इजिली मेळचें म्हणून. तशें तुमचे बी थंय एक निराकार इन्स्टिट्यूट आसा आनी इन्स्टिट्यूट ही तशी खूब पयलीं सान तेमी कंट्रिब्यूट केला. जेन्ना आतां हे एक डायरेक्ट जे पळय हायजॅक जावन तांकां एक वशिलो लावन आयिल्ले आसात तांकां एक्स्ट्रा बेनिफीट पयशे तेंच्या कडेन आसात. जेन्ना ते आयज मार्केटींग पयलां आसतलें तुमी मडगांव गेले तुमच्या कितलेशे न्यूज चॅनलांनी हांव पळयता की तेंचो टॅग आसता. सो हें सगळें जेन्ना हांव पळयता कित्याक ते इतलें मार्केटींग करूं शकता कारण तेंच्या कडेन पयसो. कॅन वी कम्पीट आमी मार्केटींग करूं शकतले आमी एज अ गोंयकार खंयचे गव्हर्मेंट एडेड इन्स्टिट्यूट आसा ते ह्या स्तराचेर मार्केटींग करपाक शकता आपले जाल्यार तेजेर विचार करचो पडटा. मुख्य म्हणल्यार एकच आसा ह्यो प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी ज्यो येतात तांचो हेतू चॅरिटी ना लक्षांत. तांचो धंदो वेव्हार तांणी सुरवातीक सांगलां व्यापार करपाचो आसा. सुरवातीक ते अट्रॅक्शन दितले काही कंट्री मागीर ना कारण निमाणें तांकां मेकअप करपाक जाय. जॉबांचो जो एक भुरग्यांक मुद्दो आपोवपाक तांणी आतां म्हणजे हांवें आयकलां ते खंयच्याय स्तरार वचपाक शकता इन्क्लुडींग
हांव सरळ सांगता की फाटल्या दिसांनी सगळे गोंयचे कितलेशेच हायर सेकंडरी प्रिंसिपलांक सुद्दां तेणी गुजरात एक फ्री ट्रीप घडोवन हाडली. हांव हे मुद्दम पब्लिकली उलयता, हांव ते जाणा जाला म्हणून, हांवें आयकल्लें. पूण अश्यो गोश्टी चल्ल्यात. सर पयरच हायर सेकंडरीच्या टिचरां कडून तेमी सत्कार केलो तेंचो, तांकां भोवमान दिलो, म्हळ्यार तांकां ते कशे बुडयता. Marketing कशें. हे- this सर, is- एकूच युनिव्हर्सिटीचे जे लॉन्च जाला त्या दिसा रघुनाथ माशेलकर जे व्यक्तिमत्व जे आयज गोंयांत एक उत्तुंग आसा, तांकां सगळे तरेचे अवॉर्ड मेळ्ळ्या, पूण थंय एक अवॉर्ड दिलो, आतां तो कसो दिलो, कित्याक दिलो हांव नकळो, आनी त्या अवॉर्डान माशेलकर सर व्हडले जावपा ना, पूण मागीर लॉन्च जालें वेगळेंच. म्हणजे हे सगळें आमी पळयतात, लोकूय मूर्ख ना, सगळें कळटा लोकांक. ओ डॉमिसायलचो हे जो सांगपा क्लॉज माशे- आसा न्ही. माशेलकराचे. हय, हय. सांगपाचें म्हणजे कितें, हे माशेलकराची जेंका तांकां दिले पळय ती डिग्री ती युनिव्हर्सिटी फ्लोट करता काय ना ते पयलीं पळोवपाक जाय. ना हे खूप प्रश्न आसा, पण एक सामको डॉक्टर माशेलकरांक ती महत्वाचो डिग्रीची गरजच ना. महत्वाचो तांच्याकडे मोर मुद्दो दॅन 50 PhD आसा. जो आसा तो मिथिलांनी मांडलो की ह्या प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटीक लागून हेर कॉलेजींचे जेन्ना स्टुडंट इंटेक कमी जातलो ताजो सरळ परिणाम थंय शिकोवप्यांचेर जावंक शकता काय कितें, कारण हे सगळें इंटरकनेक्टेड आसा. आणि ह्या कॉलेजींनी, ह्या प्रायव्हेट कॉलेजींनी गोंयच्या म्हणजे पयर सीएमान म्हळ्यार की 70% स्टाफ थंय गोंयचो आसा. हो स्टाफ खंयचो, टीचिंग स्टाफ काय नॉन टीचिंग स्टाफ, हे काय कोण तांकां विचारपाक वचना. सो तांचेर हे सरकार हे करपाक शकता की तांणी गोंयकार टिचरांक खास करून थंय घेवचे म्हणून. पण टिचरांक बी घेवपाक हांवें थोडे लिस्ट पळयला, इवन पारोल युनिव्हर्सिटीचे गोंयचे टिचर थोडे आसात, पूण चडशे सगळे टिचर आयदर गुजरात वा खंयचे तरी आयिल्ले आसात. आनी टिचरांक म्हणजे मेळून एम्प्लॉयमेंट जनरेशन कितलें जातलें. आतां चडशे जे इवन इंडस्ट्री जेन्ना गोंयांत येतात, तुमी म्हणटा गोंयकारांक जॉब मेळटले वा कसिनोन गोंयकारांक जॉब मेळटले, पूण ते जॉब कसले आसता ते तुमी पयलीं पळोवपाक जाय. हे सगळे लो लेवल जॉब जे आसात ते एकाद वेळ मेळटलेच, पूण हांगा सगळो मॉडेलूच असो आसा की हांगा जर आतां मिथिल म्हणपाक लागलो की आपूण 8 वर्सां हांगा कॉन्ट्रॅक्टर आसा, फाल्यां ते म्हणटले तूं आमचे कडेन यो, आमी तुका ताज्याकूय बरो पोस्ट दिता, पूण फुडें मागीर ताजो ग्रोथ कितें तें आमी नकळो. हे सरकारान चिंतपाक जाय. 8 वर्सां जर टिचर कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसत, दॅट मीन्स देर इज अ रिक्वायरमेंट ऑफ दॅट टिचर न्ही, जाल्यार ते रेग्युलर कित्याक जायनात. हो प्रश्न आमच्या गोवा सरकारान चिंतपाक जाय आनी त्या प्रमाणे स्टाफ रिक्रुटमेंट पॉलिसी एडॉप्ट करून ते त्या एरियान टिचर दिवपाक जाय. आमी जर हें करिनात जाल्यार लोक ह्या युनिव्हर्सिटींनी कामाक वतले, कित्याक ते मागीर वयतलेच, पूण थंय शेवट जे कितें फेसिलिटीज मेळपाक जाय, जे वर्क एनवायरमेंट मेळपाक जाय, आनी स्पेसिफिकली जे आमी जेन्ना युनिव्हर्सिटीन आय कॅन एक्सप्रेस माय सेल्फ जेन्ना हांव काम करता स्टेट युनिव्हर्सिटीन, तें फ्रिडम तुका त्या प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटीन मेळटलें काय ना. बिकॉज आमकां हें खूब म्हत्वाचें आसा. एक टिचर म्हणून आमी इंडिपेंडंटली आमकां व्यू दिवपाक जाय. फाल्यां इट इज नॉट पॉसिबल. तूं फाल्यां एका पॉलिटिकल रॅलीक तांकां वच म्हणल्यार त्या टिचरांक भुरग्यांक घेवन वचचें पडलें. ह्यो गोश्टी दिल्लीक आनी युनिव्हर्सिटींनी जातात. आनी ह्यो प्रायवेटायझेशन जे जशें जशें चालू जालां तशें तशें हे जे इंडिपेंडन्स आसा, लिबरल थॉट आसा, भुरग्याच्या एक तरेचे जे व्यक्त जावपाची आसा, एक प्रतिकार शक्ती जी जाय केन्नाय संघर्श करपाची, ती सगळी काबार जातली. बरोबर. आणि So, बरेचशे हो जो स्लिपिंग landscape- पार्टनरांचे आमी पॉलिटिकल ते नांवाय पळयतात, ती नांवां त्यांच्या वेबसायटीचेर दिसनाका आसत, पण ते स्लिपिंग पार्टनर्स आसा ताची आमकां पुराय हय, म्हायती ते बी आसा. सगळें फाटल्यान आसता. पॉलिटिकली यूज जाता जातलेच, हो प्रश्न जावपाकूच आसा. जातले. सो एक प्रश्न हांव पांडुरंग सराकूय विचारूंक सोदता की हे जे गोवा पब्लीक युनिव्हर्सिटी बील आयले, जातून क्लस्टर युनिव्हर्सिटीचो जो भाग आसा, तातूंत एक आर्ग्युमेंट असो आसा की ह्यो जेन्ना क्लस्टर युनिव्हर्सिटी 4-5 कॉलेजींक घेवन फॉर्म जातल्यो, तेन्ना तांणी अशे तरेचे इनोव्हेटीव्ह कोर्सीस सुरू करपाक जाय. सो एका वटेन सरकार म्हणटा की ह्या कॉलेजींनी एनईपीच्या अंडरूय बी आमी म्हणटात की फाल्यां कोणाकूय जर डान्सान डिग्री घेवंक जाय किंवा स्पोर्ट्सान, जाल्यार ती ताका मेळपाक जाय. सो एका वटेन सरकारूच म्हणटा की आमच्या एक्झिस्टींग कॉलेजींनी हे सुरू करूंक जाय, आनी दुसऱ्या वटेन प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी कित्याक काय इनोव्हेटीव्ह कोर्सीस ते घेवन येतले. सो हे एक दोट्टी म्हणजे दोन तोंडाचे भाश्य कशें दिसना तुमकां सरकाराचें? एक म्हणजे प्रायव्हेटायझेशन एज्युकेशनचे करप शिक्षणाचें हें चुकीची गजाल. कारण एज्युकेशन हें सरकारा कडेन आसचें आनी अनुदानीतय आसचें. दोनी अनुदानीत कित्या खातीर की लोकांचो सहभाग, कम्युनिटी पार्टिसिपेशन जाका आमी म्हणटा, तातूंतल्यान त्यो संस्था आनी त्यो संस्था सरकारान अनुदान दिवचे पयलीं पासून काही संस्था तुमी उल्लेख केलो तश्यो अस्तित्वात आसा. त्यामुळे हो महत्वाचो मुद्दो आसा की सरकारान खरें म्हणल्यार प्रायवेटायझेशन करप म्हणजे सरकारान पळून वचप, आपली जबाबदारी टाळप. सरकारान आपली जबाबदारी टाळूंक जायना.
शिक्षण ही सरकाराची जबाबदारी, तें प्रत्येक मनशाक मेळूंक जाय, तें जितलें सवाय दिवपाक मेळटा तितलें दिवपाक जाय. सरकारान खुबश्यो योजना आसा, स्कॉलरशीप आसा, गोवा स्कॉलर आसा, इंट्रस्ट फ्री लोन आसा. खरेंच अत्यंत म्हणजे आमी जेन्ना भायर हें सांगता तेन्ना आवय तुमचें सरकार अशें करता काय म्हणटा. पूण त्याच बरोबर सरकार तुमी म्हणटा तशें दुसरें तोंड सरकाराचें आसा. कारण फुडल्या 15 वर्सां नंतर आमच्या गोंयच्या कितलेशेच कॉलेजीची विद्यार्थी संख्या देंवतली, युनिव्हर्सिटीची देंवतली विद्यार्थी संख्या, आणि नॅचरली मागीर ताजो परिणाम हे जे पळय स्टाफ थंय काम करता तांचेर जातलो. कॉन्ट्रॅक्ट बेज आसा तांकां दुसरे दिसाच्यान चला म्हणटले, रेगुलर आसा तांकां चड जाल्यार सांगतले तुमी रिटायर भयण हांगा रावा म्हणटले, इतलेंच तें, आनी कांय फरक ना. बरोबर. पण मिथील एक गजाल म्हाका शिक्षकाचो प्रतिनिधी म्हणून विचारपाक जाय की अशा तरेचे नवीन कोर्सेस जेन्ना सरकार सुरू कर म्हणटा किंवा NEPची ही सगळी जी म्हणजे एक तरेन गडबड सुरू जाल्या, टिचरांचे रिलक्टन्स आसा की ना आमी हे करचे ना, नाजाल्यार आमी ह्या चेंजाक सामोरे वचचे ना, अशे तरेचे रिलक्टन्स आसा जाका लागून सरकाराक मागीर एक फ्रीडम मेळटा अशे तरेचो की प्रायवेट युनिव्हर्सिटी येवनी, कॉम्पिटिशन जावनी. हय, म्हाका दिसता रिलक्टन्स आसतलें आनी हें स्वाभावीक आसा. जेन्ना एक 20 वर्सां 30 वर्सां एक टिचर शिकयता तेन्ना एक तो मायंडसेट घेवन आसता आपलो, तो इतले वर्सां त्या प्रमाणे काम करता. आनी जेन्ना पूण टिचर एक असो मनीस की तो एडॅप्टेबल आसता, चडशा कारणान तो एडॅप्टेबल आसता. आनी म्हाका दिसता हे एडॅप्टेबल टिचराची संख्या आमच्या गोंयांत चड आसा. थोडे टिचर्स रिजीड आसत, ना म्हणना हांव, आसत, तांकां जड वयता जायत, एक नवो कोर्स किंवा नवे कितें तरी उपक्रम राबोवया म्हटल्यार तांकां जड वयता जायत. पूण चडशे टिचर्स आसा ते एडॅप्टेबल आसा आनी ते करपाक सोदता, कितें तरी आपल्या हितून करपाक सोदता, आपल्या कॅपेसिटीन करपाक सोदता. सो आय डोंट थिंक हितून टीचर इज अ लिमिटींग फॅक्टर. ओन्ली प्रॉब्लेम खंय आसा, ज्या तरेन ते तांकां पावता म्हणल्यार 5 दिसां भितर हें करा ना 10 दिसां भितर हें करा. एक टिचराचें जे कमिटमेंट आसता पळय, म्हाका एक टिचर एक आर्टिस्ट कसो दिसता. तो असो हें न्ही, म्हणल्यार मशीन न्ही तें, ताका फीड केल्यान तो सांगता अशें न्ही. टिचर हो आर्टिस्ट, ताका स्वताची स्कील आसता. एकदां हांवें आयकल्लें, समज आमकां फूल वर्ल्डान ऑक्सफर्ड टिचरान शिकयलें एकच सब्जेक्ट, सगळे आमी त्याच लेवलाचेर शिकपाक पावतले? आन्सर आसा ना. ह्या प्रत्येक स्टुडंटाचे, प्रत्येक लोकॅलिटीचे, प्रत्येक एनवायरमेंटाचे गरजा वेगळ्यो असतात आनी त्यो टीचर केटर करता जो त्या जाग्यार आसा. सर हांव निमाणो प्रश्न घेता तुमच्याच कडेन येता की वदर तुमी एक सुतोवाच केलो विथ रिगार्ड्स टू बर्डन ऑन अवर रिसोर्सीस, मागीर ती जमीन जावं किंवा एकंदर आमचे रिसोर्सीस घेवन आयज ह्यो सगळ्यो युनिव्हर्सिटीज किंवा कॉलेजीस गोंयांत आसात, सो हे बर्डन आयज गोंयाक परवडटा काय कितें, आनी कशा तरेन सरकारान, हांव परत त्याच मुद्द्याचेर येता की आमची आशिल्ली शिक्षण वेवस्था घटमूट करपाच्या नदरेन सरकारान कितें पावलां उबारपाक? हांव एक शब्द असो वापरता की सध्या इट इज नॉट ओन्ली बर्डन, इट इज अटॅक ऑन अवर ओवरऑल इन्फ्रास्ट्रक्चर विच इज फ्रेजायल. आता फक्त गोवा विद्यापीठाचो विचार करीत जाल्यार गोंय विद्यापीठाची आशिल्ली नाशिल्ली जमीन आज सरकार आनी खंयच्या तरी कारणां खातीर एक तर श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम कोणा दिवप वा आमचे बाकीचो थोडो असो तो गव्हर्मेंट कॉलेज हांगा शिफ्ट करप. म्हाजो प्रश्न, तुम्ही गव्हर्मेंट कॉलेज हांगा शिफ्ट केले जाल्यार तो आसा त्या जाग्यार तुम्ही कितें करपाचे आसात? तो खंय तरी प्रायवेटायझेशन करप, म्हणजे खंय तरी प्रायवेटायझेशन ते करतात. बाकीच्यो ज्यो सगळ्यो आता IIT गोवाचो जर तुम्ही विचार करीत, त्या IIT गोवा सारख्या प्रख्यात संस्थेक हांगा दिवपाक जागो मेळना. कारण राजकीय आसा. जागो खंय तरी आसतलोच, पूण जेन्ना एक राजकारणी ते डिसायड करता तेन्ना दुसरो राजकारणी कोण तरी ते अपोज करता. हे काम एक्सपर्टाचे ते ना. ते जागे खंय पळोवप, मागीर तोच जागो आनी कोणाक दिवप. आतां हांवें आयकलां धारबांदोडाचो जो जागो आशिल्लो IITक म्हणून पळोवपा आशिल्लो, तो आतां ते लॉ युनिव्हर्सिटीचे एक आसा, विच इज ऑल्सो नॉट अ गव्हर्मेंट युनिव्हर्सिटी, इट्स अ प्रायवेट बार, तांकां दितात. आनी ताजेर बोर्डार कोण आसा ते तूं पळय मागीर कोण कोण आसा ते. अश्यो कितल्यो आतां फॉरेन्सीक युनिव्हर्सिटीक संजीवनी शुगर कारखान्याचो जागो फॉरेन्सीक युनिव्हर्सिटी, ताजो आनी आमचो लागावंत कितें? अशें करून वेगवेगळ्या तरेन वेगवेगळ्या मार्गान ह्यो प्रायवेट युनिव्हर्सिटी, सेमी प्रायवेट वा पॉलिटिशियनाच्यो युनिव्हर्सिटी येतात. गोंयांतलो जो बिझनेसा खातीर जसो इंडस्ट्री खातीर खूब गोंयान अपोज जाता, तो पळोवन आतां हे एज्युकेशनाच्या वाटेन जागो बळकावपाचें षडयंत्र हें चालू आसा अशें म्हाका तरी दिसता. आनी मेन जो मुद्दो जसो मिथिलानी म्हटलें की टिचर्स आर एडाप्टीव. टिचर कितले म्हूण सोंसूंक शकतले? तुमी एकेडमीक आमी करताच काम सगळें, ते इलेक्शनाकूय त्या टिचरांक लायता, सेन्ससाकूय त्या टिचरांक लायता, बाकीच्यो कितल्योश्योच गजाली, ते नॅक आनी कितें हे सगळे हितूंतल्यान आज युनिव्हर्सिटींतल्यान कॉलेजींतले टीचर इतले बिजी आसतात. आनी वयल्यान सिलेबस रिविजन, NEPच्या नांवान फाटले 4-5 वर्सां इतकी रिविजनां, इतक्यो वेगळ्या तरेच्यो नवे कोर्सीस स्टार्ट जाल्यात
वीच टिचर्स हॅव डन अँड दे आर इम्प्लिमेंटींग इट. पूण तेजे तांकां तितको जाय तसो ताका एक जो पळय ताका क्रेडीट मेळपा जाय तेंय मेळना. तांचे कडेन गोश्टी सारक्यो पावनात आनी मागीर इम्प्लिमेंटेशन सारकें जायना कित्याक तें घिसाडगायन जाल्लें आसा. ओवरऑल NEPचो जो विचको हांव म्हणटा विचकोच जाला आख्ख्या फ्रॉम शालेय टू हायर एज्युकेशन हो खूब फुडें म्हाका दिसता फ्युचराक आमकां मारक पडपाचो आसा. ताजेर खंय तरी म्हाका दिसता सगळे एज्युकेशन लोकांनी विचार करपा जाय आनी बरे भशेन हे इम्प्लिमेंटेशन करपा जाय. NEP आतां आमी आतां उलयताले इज अ बॅकडोर एंट्री फॉर प्रायवेटायझेशन असो म्हाजो तरी संबंद आसा. ती पॉलिसी एडॉप्ट जावं वा ना जावं पूण आज हे NEPक लागून चडशे कित्याक ते म्हणटा हे इनोवेटीव कोर्स ती प्रायवेट करतली हे करतले ते करतले अशें करून खूब गोश्टी भुरग्यांक कितलेशे एक्झीट मार्क दिवन तुमी आनी शिकोनाकात रे तुमी इतल्याच हेजेर रावा तुमी आतां वचात तो डिप्लोमा घेवन अशें करून म्हाका दिसता शिक्षणाचो आज भट्ट्याबोळ जावपाचो आसा आनी हाजेर सिरियसली विचार करून हे कंट्रोलान हाडपाक जाय. म्हजे कडेन महत्वाचो एकच मुद्दो आसा तो म्हणल्यार हे गेल्ले कितल्या वर्सां काही कोर्सांचेर ऑलरेडी भुरग्यांची स्ट्रेंथ कमी जायना. आर्ट्साची न्ही सायन्सीची कमी जाल्या, इंजिनियरिंगची सुद्दां कमी जाल्या. इंजिनियरिंग सीट खाली उरतात. सिव्हिल मेकॅनिकल आज 45% सकल आसा सगळे कॉलेजींनी एक्सेप्ट इंजिनियरिंग कॉलेज गोवा इंजिनियरिंग कॉलेज फुडल्या वर्सा थंय सकल वयतली. बरें IITच्या संदर्भात आनी एक आसा. IIT पयलीं NIT गोवा इंजिनियरिंग कॉलेजीक स्टार्ट जाली. इन्फ्रास्ट्रक्चर कोणाक तयार केल्लें? गोवा इंजिनियरिंग कॉलेजीक. वापरलें कोणें? NITन. NIT तेंच्यान थंय गेली आतां कोणें वापरलें? IITन. आनी GEC कितें वापरता? 50 वर्सां पयलीं बांदिल्ल्यो बिल्डिंगो सगळ्यो GEC वापरता किंवा ते इन्फ्रास्ट्रक्चर वापरता. बरोबर म्हाका दिसता प्रत्येक गजाल एक वेगळ्या चर्चेचो मुद्दो आसा आनी NEP तर आमी कितली वर्सां जाली आतां ताजेर चर्चा करता पूण प्रत्येक चर्चेन नवे मुद्दे मुखार येता. कोणी म्हणपाक शकता की निकत्योच आयल्या न्ही ह्यो खाजगी युनिव्हर्सिटी इतल्याच बेगीन तांचेर कित्याक आमी बोवाळ करचो. पूण म्हाका दिसता खास करून शिक्षण सारक्या विशयाचेर फुडाराचे जे धोके आसा आनी ती जी घंटा वाजत आसा टिंग टिंग करून ती आतांच तुमच्या मेरेन हाडपाचो आमचो यत्न आसा. हाचेर आमी सखोल चर्चा आनी करत रावतले. तुमच्या मुखार हो विशय घेवन येत रावतले. तुमी पळयत रावात द व्हॉइस फॉर गोवा. The Voice for Goy.